सरपंच आता सद्याक तरी एक बोवाड चल्लेलो आहा ओल्ड गोवा की पंचायतीन 3 फार्म हावजांक मोंत कॉपेल आहा पळय थिंगा परमिशनां दिल्या म्हणून आनी फाल्यां तेणी प्रोटेस्टूय ऑर्गनायज केला. तर आमकां गमपाक जाय फाल्यांच तुमी परमिशनां दिल्या 3 फार्म हावजाक. पळय 2024 हे एप्लिकेशन येयल्लें ते फार्म हावजाचेर तेजेर आमी कितें केल्लें रिजेक्ट केल्लें ते आनी कंप्लेंट दिल्ले क्लॅनान तेजेर की दुरोग मोडलेले म्हणून ते इन्स्पेक्शन करून आमी ते आसले तशे दुरोग बांदूंक लायले तांकां. ते पोर्चुगेज टायमा वयले आमचे जे दुरोग आसा ते फातरांचे आसलेले ते पयलींच्या टायमा वयले ते बांदून घेतले आमी तेंचे कडेन आनी आमी तांकां कांयच अशें इशू करूं नासलेले रिजेक्ट केल्ले तेंचे सगळे. आनी आतां हो न्यूज असो सर्क्युलेट जाता की तेंच्यांनी ते फार्म हावज केल्ले आसा पण आमी तांकां कांय परमिशन दिवना. तर पंचायतीच्या तर्फे कांय वचोंक ना ना फ्रेश एप्लिकेशन ना तशें कांय घेवन तेंच्यांनी मागोवंकूच ना. तुम कडेन मागोन एप्लिकेशन करूं ना फक्त ITI मागून घेवन गेल्ले कोणतरी येवन हांगा आमच्या पंचायतीन ITI मागून घेवन गेल्ले तितलेंच. हय आनी तेज्या भायर आमकां कांयच मेळोंक ना. तर कित्याक लागून हो हें जाला दिसता तुका न्यूज हो स्प्रेड कित्याक जाला? आतां ते आतां कित्या खातीर आतां न्यूज हो सर्क्युलेट करता म्हाका खबर ना. आनी ते आतां पळोवपाक आमी फाल्यां सोमारा दिसा सेक्रेटरीक घेवन पंच मेंबराक घेवन आमच्या वयतली आमी थंयसर आनी ते कितें आसा ते क्लॅरिफाय करतली. कित्या खातीर ही न्यूज सर्क्युलेट जाता ती पळोवपाक जाय न्हू, वचोंक जाय. चवकशी केल्या शिवाय कांय कळना म्हणून वयतली. आमी जेन्ना गेले पळय थंयसर त्या हेजेन प्रॉपर्टीन तेन्ना आमकां तो कोण ओनराचो भाचो कोण आहा तो मेवलो आमकां आनी तेणें आमकां सांगलें की आपूण कावतेर वयता मागीर आपूण म्हणपाक लागलो मिरयां कितें हें करतलो थिंगा आनी आपलें जें प्लॅन ना म्हणपाक लागलो कितें कन्स्ट्रक्शन करपाचें. तो ओनर बा तुमकां येवन मेवलेलो आहा? ना आमच्या पंचायतीक आनी कितेंच येवं नासलेलें आनी आमी येयल्ले 2024 ते रिजेक्ट केल्ले. तो लास्ट पळय तेन्ना तुमी इन्स्पेक्शन घालेलें पळय तें 2024 तेन्ना तुमी तें रिजेक्ट केलेलें. तेच्या उपरांत मागीर तुमचें कांय ना? ना आनी कितेंच येवं ना. आनी आतां फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी एक ITI मागोवन घेवन गेला. तर ते इतलेंच. तेच्या भायर आमकां आनी कांयच येवं ना पंचायतीक. थँक्यू.